नांव कितें? मॅथ्यू फर्नांडीस. आयची गेम तुका कशी लागली? बरी जाल्ली, बरी लागलेली. कित्याक लागून? कित्याक लागून, आमगेले प्लेयर बरे करून खेळ्ळे म्हणून. कितें बरें जालें तुमचें? आमगेले डिफेन्स, स्ट्रायक आनी मातशें लेस आसलोले, मातशें मागीर कमबॅक केलें. तुका तुजी गेम कशी कशी लागता आज? म्हजी तुका गेम बरी जाल्ली, मातशें वीक आसलेलो मागीर. कितले पर्संट अशी लागता तुका तुजे? 80, 85 बी. आनी कितें बरें जावंक येतालें हे गेमींत? आनी बरें करून खेळपा मातशें हें जाल्लें. तुजे फ्युचर्स प्लॅन्स कितें आसा आतां, कितें करूंक? अजून कांय ना. कांय ना. आतां हे धाकले भुरगे खेळपाक येतात ना, तांकां तूं मॅसेज कितें दिता? तेमकां अशें करून मुखार येवपा, फुडें सरपा तेमकां चान्सीस दिवपा जाय. आतां थोडे व्हडले खेळटाय, पूण तेमकां भुरग्यांक चान्स दिवपा जाय. हां, कोणें दिवपाक जाय चान्स? आहाय. कोणें, ऑर्गनायजरान वो तुमचे सायडीन? क्लब कोणाचे? आहाय, क्लबार मॅनेजरान. तेंच्यांनी. चान्सीस दिवपा जाय. ओके, thank you sir. आतां तुमचें फायनल आसा, ताचे उद्देश्य कितें आसा, दोन उतरां सांग. हो टुर्नामेंट घडोवन हाडला युनायटेड क्लब ऑफ तेलावली. हाचो शेवटाचो खेळ जातलो 20 तारखे आनी तितून बेडल्यात नावेली विलेजीस युनियन आनी कुंकोली युनियन. हे 20 तारखे एकामेकाक झुजतले आनी फायनल दिसतूच 5 वरांचेर सुरू जातले. तूं लोकांक कितें सांगता? लोकां लागीं मागता, येवन दोनूय क्लबाचे मेंबरान येवन, लोकांनी येवन सपोर्ट करचो. कोण जैतिवंत जाता ते पळोवया. तुका फायनल कशी जातली अशी दिसता, रंग कसो? फायनल म्हाका दिसता बरें जातलें आनी दिसा आमचो इस्टर संडे आनी फायनल आमचें बरें वेतलें, म्हाका गॅरंटी आसा बरें येतलें म्हणून. Okay, thank you, all the best.